हो आसा गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या कामकाजाचो 9व्या दिसाचो नियाळ. ज्या भशेन तामिळनाडू राज्यांत धिरयो जल्लीकट्टू म्हणून कायदेशीर केल्यात, तेच प्रमाण गोंयांत लेगीत धिरयो सरकारान कायदेशीर करच्यो अशी मागणी मांद्रेचे आमदार जी तारोलकर हांणी लक्षवेधी सुचने वेळार केली. धिरयो ह्यो हरप्पन काळापासून आसा, जाल्यार गोंयांत फेस्तां, जात्रा तशेंच परबेच्या काळात धिरयो ह्या काळात पारंपारीक खेळ म्हणून आयोजीत करताले. उच्च न्यायालयाच्या निवाड्या प्रमाण धिरयांचेर बंदी आसा, मात गोंयांत पयलींपासून धिरयो आयोजीत जातात. ताका लागून धिरयो आयोजीत करच्यो अशी मागणी जी तारोलकर हांणी केली. धिरयो करतना बैलांक घोळी वखदां दिवन त्यो आयोजीत जायना. बैलांच्या शिंगाची तोंक धारदार नासप, धिरयो आयोजीत करपा खातीर खासा जागो आरक्षीत करचो. धिरयो पळोवपाक बरेचशे लोक आवडीन येतात. ताका लागून पर्यटनाच्या नदरेंतल्यानूय महसूल दिवपी खेळ म्हणून थारावपाचे अशें जी तारोलकर हांणी म्हळें. हे लक्षवेधी सुचोवणेक आमदार विजय सरदेसाय, वेन्झी वेगश, डिलायला लोबो, रुदोल्फ फर्नांडीस, रेजिना लॉरेन्स हांणी तेंको दिला. हे खातीर खासा विधेयक सरकारान हाडचें अशी मागणी आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केली. जाल्यार विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव हांणी मतांचेर राजकारण करचें न्हय अशें म्हळां. गोंयांत सध्या बेकायदेशीरपणान धिरयांचें आयोजन जाता. ह्या प्रमाणांत वाड जावपाक लागल्या. ताका लागून पारंपारीक खेळ म्हणून धिरयांक कायदेशीर करचो अशी मागणी ह्या वेळार सभाघराच्या वांगड्यांनी केली. तशेंच ह्या निर्णयाक सगळ्या पक्षांनी तेंको दिवचो अशें म्हळें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी 2025 वर्सा अजून मेरेन 6 धिरयो जाल्ल्याची नोंद आसा आनी धिरयांचें प्रमाण राज्यांत वाडपाक लागलां अशी म्हायती दिली. गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी अश्यो धिरयो आयोजीत करतात अशें तांणी म्हळें. धिरयो कायदेशीर करपाक मेळटा काय ना ते विशीं पळयता अशें उतर ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिलें. हे बिल लीगल म्हणजे एक्सेप्ट करचे आणि हे कायदो हाडचो. स्पीकर सर, हे कित्याक लागून हे आयज बुल फायट आतां जावंक ना. हे हरप्पन सिव्हिलायझेशन त्या टायमाचेर सुरू आहा, तेन्नाचेर स्टार्ट केला ते अजून पर्यंत चालू आहा. आणि हे आमचे कोस्टल बेल्टाक चडशे बुल फायट्स पारंपारीक प्रथा कशी चालू आहा. ह्यो स्पोर्ट्स कितलीशींच वर्सां पिढ्यान हे चालू आहा. हे आमी जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता टुरिस्ट सुद्धा वाडटले. तुझे टुरिझम मिनिस्टरान सुद्धा याचेर लक्ष दिवचें. And I had told on this floor of the house that there could be good enough to more than 500 crores that could be generated 500 कोटी in a 5 years term. म्हणजे आमगे जे टर्म हा ते 500 कोटी ट्रू धिरयो कॅन बी अर्न टिकेटिंग करून रेग्युलराइज करून आणि वो स्पोर्ट करून सगळे आहाकून रावतले. बट दीज फॅक्ट्स कॅन बी पुट ऑन द टेबल अँड इट कॅन बी अ रेव्हेन्यू जनरेशन मॉडेल. पण हांव एक सांगपाक सोदतां की हेका सेफ्टी प्रिकॉशन सेक्युरिटी ही खूप गरजेची आसा. तेका लागून स्पेसिफीक स्पोर्ट्स म्हणून आमी तेका स्पोर्ट्स म्हणून दर्जो दिवपाची गरज आसा. स्पेनाक जर गेले आमी स्पीकर सर जाल्यार माद्रिदाक थंय बुल फायट इज लिगल. बार्सेलोना आयलो जाल्यार बुल फायट इज इलिगल. पण बार्सेलोनाचे कातालान लोक स्पेनाक बुल फायट पळोवंक वतात आनी ते इट बिकम्स अ अट्रॅक्शन. तो सांगता पळय ते टुरिस्ट अट्रॅक्शन म्हणून इट इज एक्चुअली अ टुरिस्ट अट्रॅक्शन. आणि हाजे खातीर तांणी एक एक्सपर्ट कमिटी अपॉइंट करची पडटली फॉर प्रोसिजरल सेफगार्ड. जे बाय डिलाया लोबो म्हणटा की भायर येवन दुसऱ्याक आपडटा, हे जाता, पोट पडटा, एक्सिडेंट जाता, हाजे खातीर सेफगार्डा खातीर एक एक्सपर्ट कमिटी करची पडटा. Jallikattu is a traditional Tamil sport, often described as a bull taming event, held annually during the Pongal fest. दोन बैलांमध्ये झगडी न्हू. अरे पण ते जालें तेजेर सामको असो ओडून तेजो हंप करून तेका ओडून दवरप. थंयसर जे फायट लागना म्हणून हांवें सांगलें ते हांवें काडून ते डिटेल वाचले. जालो पीपल फॉर एनिमल लवर्स गॉन इनटू द कोर्ट आणि ताज्या उपरांत तो बॅन जालो. सो होम डिपार्टमेंटाक पुलिसाक स्ट्रिक्टली, कारण हायकोर्ट कंप्लिटली मॉनिटर करता. कुठ्ठाळी मतदारसंघातल्या कासावलीच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रात कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा. थंय दुयेंतींक उपचार दिवपाक दोतोर उणे पडटात. तशेंच अल्ट्रासावंड वा हेर तरेची आवश्यक भलायकीची मागणां ना. भलायकी खातें केन्ना मेरेन हो प्रस्न सुटावो करतलो असो प्रस्न कुठ्ठाळीचे आमदार आतन वाझ हांणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांकां विधानसभा अधिवेशनाच्या प्रश्नोत्तराच्या वराक केलो. ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी उणाव आशिल्ले दोतोर आनी हेर भलायकी कर्मचाऱ्यांची बेगोबेग नेमणूक करता अशें आश्वासन दिलें. कासावली मुळाव्या भलायकी केंद्राची आपूण स्वता येवन पळोवणी करता आनी सद्यस्थितीचो नियाळ घेता अशी म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी तशेंच सरकारी हॉस्पिटलांनी दोतोरांचो उणाव आसा. दोतोरांची भरती करपा खातीर जायरात लेगीत काडल्या. आनीकूय दोतोर सेवेत घेवपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू आसा. ही भरती प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत राज्यांतल्या हॉस्पिटलांनी आशिल्लो दोतोरांच्या उणावाचो प्रस्न सुटावो जातलो अशी म्हायती मंत्री राणे हांणी सभाघराक दिली. कंत्राटी पद्दतीचेर सुमार 200 भलायकी कर्मचारी भरती जावपाची आशिल्ल्याची म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव हांणी दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाच्या दोतोरांक सप्तकांतल्यान कांय दीस कासावलीच्या भलायकी केंद्रात ड्युटेर धाडचे अशी मागणी केली. जाल्यार आमदार वेन्झी वेगश हांणी कासावलीच्या भलायकी केंद्राचें नूतनीकरण करपाची मागणी केली. कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर
कांसावली आसा आनी कांसावली आमचो भरपूर जे पेशंट आसा ते हांगासर येता आनी हे सरावंडींग आमकां सगळ्याक दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं वेर्णा पडटा, आजोड्डा पडटा, कांसावली पडटा, वेलसांव पडटा, जुवारीनगर पडटा, एरिया आमचे सगळे जे पेशंट आसा ते थंयसर वयता. जेन्ना स्टाफ शॉर्टेज आसा हो शॉर्टेज कित्याक आसा आनी केन्ना घालतलो हे म्हाका मातशें आन्सर दिवचें. बिकॉज सर ऑनरेबल मेंबरान सांगला की जायते फावट कंप्लेन येता ते पेशंट हँडलिंगा खातीर बी ऑनरेबल मेंबरान जे सांगला हांगा स्पेसिफीक जर घेतल्यार स्पिकर सर गोंया कांसावलीमचे जे सेंटर आमी इनॉग्रेट केल्ले तेन्ना ताका टोटल सँक्शन स्ट्रेंथ आशिल्ले एक 66 आनी एक 22 लोक शॉर्टफॉल आसा त्या सेंटरान. हे शॉर्टफॉल भरपाक जाय तेजेर हांव ताबडतोब हांवें ऑलरेडी आयज तुजे क्वेश्चनाचे पयलींच आमी सांगलेलें आसा. पण तेज्या भायर जर स्पेसिफीक कितें ऑनरेबल मेंबराक जाय तुम्ही सांगात हांव आय विल इनकॉर्पोरेट इट अँड टेक इट फॉरवर्ड. करपाक जाय ते बेगीन प्रोसेस करून करपाक आमी जे कितें करपाक जाय एज पर प्रोसिजर करून घेता हांव. सर कितलो टायम लागतलो? ना हांव ते धाडून दिता हांव धाडून दिता हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते बेगिना बेगीन ते भरपाक आमी सांगता तांकां. But finally, doctors are needed. What mechanism do you have in the future to make sure that PHC Padha, it runs smoothly and the staff, contractual like a permanent, when will this be done? Actually, now I am coming forward. We have discussed with the Honorable Chief Minister is that we want to take a comprehensive Government of India organization on board to deal with the hub and spoke model so that these diagnostics and other things, so all these shortfalls that are there get completed, and this is the system that is being followed by Government of India. It becomes easy for us to deal with, so then there is a transparency in the process. That's contractual basis I initiate Kelia to take specialists on board. You must have seen the advertisement. We are taking more than 200 people on board. No, be that your advertisement I've seen, but all are going to response. One sec. Response has been good. So we will place wherever there is a shortfall. We'll use this staff to Response. place it. आता तू सांग when you are going to come, when are you going to give the staff, and how much budget in this financial year you will allot to upgrade the PHC of Kansaulim. This clarity आज आमकां दिंगा. त्यांचो बर्थडे हा तेन्नाच त्या दिसा तुझे बर्थडे केला त्या दिस 15 मिनिटां काड आमी वचून विजीट करून येया. बर्थडेच्या निमित्तान सोशल वर्क तरी जातलें आमी बरोबर या आमी आनी तुजे बर्थडे विश करपाक येवपाचोच हांव म्हणून त्याच दिसा आमी या आमी आनी त्याच दिसा तुका माझ्या एज पर लॉ वॉट एव्हर इज इन माय पॉवर आय साइन एंड गिव्ह. लाडली लक्ष्मी योजनेचे जे अर्ज बारीक सारीक कारणा खातीर अडकून उरल्यात ते ह्या सप्तकात बसका घेवन निकालात काडपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू करता. अशे अर्ज अडकून कित्याक उरले ते पळोवपाक बायल आनी भुरगीं खात्याची एक समिती स्थापन करून हो प्रस्न सुटावो करता. तशेंच कांय कारणास्तव जाणी एका वर्सा उपरांत उसरा ह्या योजनेचो लाव घेवपाक अर्ज केल्यात तांचे अर्ज निकालात काडटा अशें उतर बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सभागृहाक दिलें. आमदार गोविंद गावडे हांणी प्रिवळ मतदारसंघात नांवाच्या वा हेर कांय बारीक सारीक कारणां खातीर 7 वर्सां लाडली लक्ष्मी योजनेचो लाव लावार्थ्यांक मेळूंक ना अशें सभागृहाच्या नदरेक हाडून दिल्लें. हो प्रस्न सरकार केन्ना मेरेन सुटावो करपाक शकता काय असो प्रस्न तांणी मंत्री विश्वजीत राणे हांकां केल्लो. ते उपरांत मंत्री राणे हांणी संबंदीत जाप दिली. जाल्यार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी नव्या अर्जाचेर प्रक्रिया करचे पयलीं संबंदीत खातें पोरण्या अडकून उरिल्ल्या अर्जांचेर प्रक्रिया करतले अशें उतर सभागृहाक दिलें. ह्या म्हयन्या भितर अशे अर्ज निकालात काडपाक सांगता अशें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिलां. नितळसाण दवरिनासतना तशेंच भलायकेक इवाडपी वस्तूंचो उपयोग करून खाणाचे जिन्नस फास्ट फूड तयार करपी मंचांचेर अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालनालया वतीन कडक कारवाय करची अशी मागणी आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी केल्या. ह्या पयलीं अशे खाणाचे जिनस विकपी मंचाचेर धाड मारल्या उपरांत कितें कारवाय केल्या काय असो प्रस्न तांणी अन्न आनी वखदां प्रशासन खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांकां केलो. भेसळयुक्त खाणाचे जिन्नस खाल्ल्यान लोकांची भलायकी इबाडटा, कॅन्सरा सारकी दुयेंसां हातूंत जाता अशें ह्या पयलीं सिद्ध जालां अशें आमदार रेजिनाल्ड हांणी सभागृहाच्या नदरेक हाडलें. तशेंच कारवाय करून लेगीत परत नियम म्हणपी अशा वेवसायिका आड खर कारवाय करपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली. बांबोळी गोंय वैजकीय महाविद्यालय तशेंच साळगांवां आनी राज्यांतल्या बऱ्याचशा वाठारांनी सध्या अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालनालयाचे अधिकारी आकस्मीक भेट दिवन पळोवणी करतात. जे वेवसायीक खाणाचे जिनस तयार करता आसतना नितळसाणीचे नेम पाळिनात तशेंच भेसळयुक्त वस्तूंचो उपयोग करून खाण्याचे बाबत दर्जाचे जिनस तयार करतात तांचे परवाने रद्द केल्यात तशेंच तांचेर कारवाय केल्या. परवाने नासतना अशी दुकानां चलोवपी मनशांचेर लेगीत कारवाय केल्या. हे शिवाय रसायनाचो उपयोग करून फळां पिकोवपी वेवसायिकांचेर लेगीत कारवाय केल्याची म्हायती ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. ह्या फुडें लेगीत अश्यो कारवाय सुरूच उरतल्यो अशें आश्वासन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलें. To read Malay, do think findings कितें? What are your findings? Now you have raided chicken stalls. You have raided peas. You have raided pulao, biryani. I want to know
what is your findings, whether the food will be safe after you read it, and what steps you are going to take to see that this part, जेवण आहा ते आम्ही सेफ जेवताय काय ना ते चोवपाक क्लियर कट आन्सर जाय म्हाका. एफडीएचे जे सक्रिय एक भूमिका घेतलेली आसा, कारण सगळ्या लोकांची कंप्लेन आशिल्ली पयलीं की आमी योग्य तरेन आमी ते एक्शन घेना आनी ते रेड नो स्पीकर सर ते इन्स्पेक्शन करता आनी इन्स्पेक्शन करून टेक द पीपल ऑन द बोर्ड. तुवें जे सांगला, आय थिंक that the department is doing a very good job and the director has been given a free hand to see whatever is required as per the rules and also not harass anybody. There is no intention to harass anybody, but to get people on board, even if there are cards and other things, counsel them and try to tell them and get them those certified, whatever the certification that is required, without troubling them. Please understand, आज कॅन्सर केसेस इन्क्रीज झाले and one of the main reason डॉक्टर म्हणताय की कॅन्सर केसेस जाता is because of the food. It is a very serious topic. It is not to be joked. हे फोकान करपा हे इशू न्ही. I am not castigating him. हांव सदांच असेंब्ली सदांच कंटिन्युअसली 4 टर्म मुगे असेंब्ली आयला मुझे फोकाण पासून केला हिंगा प्रॉब्लेम फोकाण केल म्हणना फोकाण We are serious, but only I wanted to give me specifically because I'll just tell you why. Honorable CM will also agree. आम्ही जेन्ना विधानसभेन उत्तरां दिता तेन्ना हांवें जर सांगलें हांव सगळें चेक करून खरेंच लोकांक दिसतलें की हांव सगळीकडे धाड मारपाचो, तशें ना. ते तूं स्पेसिफीक कितें तुका जाय. आतां इन्स्पेक्शन केलें, तो म्हणटा रेट मारला, इन्स्पेक्शन केलें, किती मेळ्ळा? What are the findings for the people of God to know? Because जायते कडेन डायरेक्टर जे पळयता, तुमी आयज सोशल मिडियाचेर पळयता, ते जायते कडेन जे हायजिनीक गोश्टी ना, जे कितें कंटेंट सारकें ना, ती आपल्या रूल बुक प्रमाणे शी इज गोईंग एवरीवेअर अँड डुईंग. FDA conducted, what is your target? Random only on intelligence input. Randomly, do you conduct targets on school canteens, fast food outlets? Are there repeated offenders? Are there any repeated offenders? Have you blacklisted them? Currently, have they been caught? Is that this is a very tricky issue, and as a result of which it is not only tricky, it requires more surveillance, and whatever we have, whatever teams we have, we are managing, and also we are keeping a tab on the usual areas and locations, especially on the coastal belt and other areas. सोरो पिल्या उपरांत सोऱ्याच्यो खाली कवचेच्यो बाटल्यो दर्यांनी तशेंच दर्यादेगांनी उडोवपाची प्रकरणां वाडल्यात. हाका लागून पर्यटकांकूच त्रास जाता. वायन शॉप जे सोरो विकतात आनी सोऱ्याच्या बाटलेचे डिपॉझीट पयशे घेवन ह्यो रित्यो जाल्ल्यो बाटल्यो परत घेवपाची तजवीज आसा. मात सोरो विकपी वेवसायीक हो नेम पाळिनात. हाचे थेट परिणाम गोंयच्या दर्यादेगांच्या नितळसाणीचेर तशेंच हेर पर्यटन थळांच्या स्वच्छतेचेर जाता अशें आमदार मायकल लोबो हाणें सभागृहाच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी कवचेच्या बाटल्यांनी सोरो विकचो न्हय म्हणून उपाय येवजण करता अशें आश्वासन सभागृहाक दिलें. गोंयांत येवपी कांय बेशिस्त पर्यटक प्लास्टिकाचो कोयर, कवचेच्यो बाटल्यो तशेंच हेर तरेचो कोयर जळीमळी उडोवन चल्ले. ह्या फुडें दर्यादेगांचेर फक्त कपड्याच्यो पिशव्यो वापरपाक सक्ती करची अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी केली. तशीच अशी बुरशेपणां करपी पर्यटकांक दंड दियात अशी मागणी तांणी केली. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी पर्यटन थळां तशेंच भौशीक सुवातींनी अशी बुरशेपणां करप्यांक 5,000 ते 50,000 मेरेन दंड दिवंक येता अशी माहिती सभागृहाक दिली. हो दंड दिवपाचें पळयताच मात अशें करचें न्हय म्हणून पर्यटन थळाच्या प्रवेशदारा कडेन खासा कितें ह्या सुवातींनी कित्याक आनी कसली बंदी आसा ताची म्हायती इंग्लीश आनी हिंदी भाशेंत दिवपी तक्ते लायता अशें म्हळां. इतल्या मजगतीं विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमांव हांणी सद्याच्या कंपनीक दर्यादेग नितळसाण कंत्राट दिना ताचो मोल पयलींच्या कंत्राटदारा परस चड कित्याक आसा म्हणून प्रस्न केलो. तशेंच हो कंत्राटदार दर्यादेगो सामक्यो नितळ करिना म्हणून ताका पर्यटन खात्यान 10 लाख रुपयाचो दंड लेगीत दिला अशें सभागृहाचे नदरेक हाडलें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी नव्या दर्यादेग नितळसाण कंत्राटा खाला नितळसाणीच्या वाठारांनी वाड जाल्ल्या कारणान कंत्राटाचें मोल वाडलां अशें सांगलें. I am asking whether the Honorable Chief Minister, who is also the excise, he will ban bottles within 50 meters to sell all these wine stalls. स्पीकर सर, आमी खरें म्हणजे मॅक्झिमम वायन स्टोर्स जे आहा पळय न्ही ते परमिशन शेवटी एकदां सगळ्या लोकांचो इट इज अ बिझनस आनी तशें ह्या वायन स्टोर आनी बार बिझनसान आमचे गोंयकार आसात. बट तो म्हणटा तो एक गजाल बरी आहा की ग्लास बॉटल दिवं नाका म्हणटा. ग्लास बॉटल दिवं नाका जाल्यार दुसरो कॅनान जी बियर मेळटा ती. बट स्पीकर सर, हांव हे एक्झामीन करता की बरेच जाण ते फक्त ग्लास बॉटलानूच बियरी पॅक करतात. ती तेजेर एक्झामीन करता आनी जर शक्य आसत जाल्यार निदान जे कोस्टल बेल्टाक ज्यो आहा पळय न्ही वायन शॉप जाल्यार ताचो आमी विचार करता. आनी इतल्यान गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या 9व्या दिसाचो कामकाजाचो नियाळ सोंपलो. नमस्कार.